बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जुवांव सवांजेला वसवर 3, 14 आनी 15वी वळ. जशें मोयजेन अरण्यान सरपाक उबारिल्लो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सत्मानतल्या हरी एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें. वय मगाचेनो आज आमी भगवंत कुर्साचें जैत हें फेस्त आचरण करता. कुर्साचेर जैत देवोन जाल्लो आमचो सोमी आतां भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजार जाता. ताचे समोर आमी दिंबी घालया, ताका मान करया, ताका आराधन करया. गावया आमी गीत आमच्या देवी गायना बुकांत E44 page 133. सर्गींत हांव तूं संवसारी आयलोय. सर्गींतावन तूं संवसारी आयलोय, सैमान देव तरी मनीस तूं जालोय. काया सोराय तूं दुर्बळ जालो, गुलामाचें रूप घेवन तुकास तुवें ओपून दिलो. जेजू कालतो जालो, जेजू विदेय जालो, कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अती उंच उबारलो, सरनांवा परस वरतें नांव दिवन. जेजू कालतो, जेजू कालतो जालो, जेजू विदेय जालो, कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अती उंच उबारलो, सरनांवा परस वरतें नांव दिवन. सरनांवा परस वरतें नांव दिवन. खुशी वेली हरी एक दिवी जय म्हणटाच्या नांवा. सुमया तुजे मुखार आज आमी येता, तुजे मुखार आमी आज सरपडटा. सर्गी संवसारी पाताळी हरी एकली तुजे मुखार दिमी मोडटा. तूं समी म्हणून सडवंदार म्हणून वळखून आज आमी हरी एक पवडी तुजे मुखार येता. तूं आमचो समी म्हणून आमी वळखता, तुका आराधन करता, तुका मान करता. आनी आमच्या उतरान करणेन आमच्या जिवितान तूं आमचो सोमी आमचे सुम्या साय म्हणून परगडता. सुम्या आज तुका आराधन करचें आमकां, तुका नमान करचें आमकां. जशें तुवें जैत वेलें कुर्सार आमचे खातीर, तुजो मोग आमकां कळीत केलोय, तेच कृपा तूं आमकां दी सुम्या. परगटी सैमून हरी एक जिबे देवा बापाचे महिमेक. जेजू क्रिस्तामचो सोमी सर्ग संवसारी आनी पाताळी गावून सोमियाची वडवी. जेजू कालतो जालो, जेजू विदेय जालो, कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अती उंच उबारलो, सरनांवा परस वरतें नांव दिवन. जेजू कालतो जालो, जेजू विदेय जालो, कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अती उंच उबारलो, सरनांवा परस वरतें नांव दिवन. स्वर्ते नांव दिवून कुशीवेली कुशीवेली हरी एक दिमी भागवसे म्हणताच्या नांवा कुशीवेली कुशीवेली हरी एक दिमी भागवसे म्हणताच्या नांवा. आमी स्तुती करूया, आराधना करूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या समया आमचे खातीर कल्तो सल्लो विजयी सल्लो क्रिस्ताच्या मरणा पर्यंत आज ताच्या क्रिस्ताचें सयत आमी आचरण करच्या वखदार ताका आमी आराधन मान आनी महिमा दिवया. Hallelujah, hallelujah, Lord. Thank you, Lord. We worship you, we adore you. तूं आमचो स्वामी, तूं आमचो सर्वान. हो पवित्र सक्रामेंत आमचे खातीर हजार आमचे खातीर मनीस जावन तूं आयलो. पुरसार सुमया देवाच्या कुशे कलतिमान घालून तुवें प्राण केलो. आमकां सुमया तुवें सोडवण सोड दिलें. तुज्या मोगाक तुज्या दिल्या सोडवणेक आमी तुका मान करता. Thank you, Lord. We worship you, we adore you. Hallelujah. जेजूचो पास्कसो मिस्तेर म्हणजे ताची जिणी, ताचे कश्ट आनी मरण आनी जिवनपण आमकां सासणीक जिविताचें उगम आनी बसावणी जावन आसा. सर्व महिमेभरीत मिस्तेरांचो सासणीक आनी बाळवोंचो संकेत जावन आसा खुरीस, कित्याक ताचेर संवसाराची सुडवण उबी जाल्या. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी, आज सुमयाक मान करतासतना ह्या आराधनांत भगवंत कुर्साचें सयत आमी नियाळतासतना पयल्यान पयलें आमी नियाळया जेजू निमाण्या शुक्राराक कालवारीर ताका उबारलेलो वा तसो खुरीस कश्ट आनी लज आटापता जाल्यार हो साक्रिफीस बापाचो मोग आटापून आसा. बापाचो मोग मनशाकुळा खातीर कुर्सार उबारिल्लो आसून जेजू त्या कुर्सार तावन ताच्या जिविताचो अप्रतिम प्रसंग दिता, शर्मावन दिता. तो कितें म्हणटा, ताणें सगळ्यांच दिलें, ताचो जीवच ताणें ओपून दिलो आमचे खातीर आनी ताणें बक्षिलें. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हण ते नेनांत. आनी ताच्या हर एका घायांतावन वाडली कृपा, ताच्या कुशीतावन खडवळातावन पवित्र सभा जल्म घेता. सक्रामेंत पवित्र सभा. आनी आपलो अक्रेचो उस्वास सोडच्या पयलें तो आपल्या मायक आवयक मरयेक मनशाकुळाची आवय करून दिता. आनी ह्या देखून निजायकी खुरीस जैताचो संकेत, त्या कुर्साचें उबें रुगाड मनशा आनी देवा मदलो बांद पिंतरायता. तो देवा तावन विंगड करूंक जायना म्हणलें कळयता. आज इगडी आमचे दोळे आमी नंब्या. आज आमी कुर्साक करचो मान. आज त्या कुर्सा विशयांत आमी निहाळचें एका वेळा आनी घडये आनी त्या कुर्सार तावन मेळिल्ली ही देणी कितें सक्कड तांतूं आटापून आसा. आज तें निहाळून आज त्या कुर्साच्या जैता खातीर, जेजून भेटयल्ल्या त्या साक्रिफिसा खातीर आयच्या ह्या वर्त्या दिसा सुम्याक आमी मान करया, सुम्याची स्तुती करया, सुम्याक आमी अर्घां दिवया. गवया आमी गीत आमच्या सुम्याक दिनवासुया बुकांत J 23 page 273. नामान तुका पवित्र कुर्सा, नामान आमच्या मोगा करता. तळयो भेटून संतोसान ताची स्तुती करया. नमान तुका पवित्र कुर्सा, नमान आमच्या मोगा करता. नमान कुर्सा सैते वंता, नमान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्सा मरना पर्यंत जेसू घालतो जालो जेसू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो कुर्साक मानात निवरान मान पावो केलो कश्टा मरणान सर मनशांक बरवसो उदेलो नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या तळी उडोवन संतोषा आज सोम्याक ताच्या कुर्सा अरे आमकां जैत जावन दिलां ताची सवय आमकां जैत आसा त्या भावार्थान बरवशान आज आमचे कश्ट आमचे कुरेस कितेंय जावं सोमी जैतान बदलिता ताचेर पातयेवन विस्वास ताका लागीं सरोन ताची स्तुती करून आज ताका आमी महिमा दिली. कुर्सार उपकार जालें उबें कालवारी दोंगरार ताचेर उमकाळ्ळो तो आमचो मोगाळ सोडवना ना पृथ्वी आनी मनशां मोदें संवसार सरासर दिता उलो हामा सर्वांक फाटलावता सोकर नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या सोम्या तुज्या कुर्साक आज आमी मान करता त्या कुर्सार तावन तुवें आमकां कितें केलां कितें दिलां तें सगळें नियाळता आनी आज आमचेर तुवें वच्ची ती कृपा तुजी बेसांवां सोम्या विशेश दराळ जावन आसा त्या खातीर तुका दिनवास तुका नांव हाडटा तुजी कृपा तुजी सर्वोन तुजो आदार सगळें सोम्या ह्या खातीर तुका आमी वाखणटा. गोवांकन मातयेन पडून जशें मरण पावता कुर्साचेर आपणाकच जेजू बापा करपिता पृथ्वेत हांव जिवतशें तशें उदेवन येता सासणीक जिविता मा पापयांक तो सोडून दिता नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या नमन तुका नमन तुका पवित्र कुर्सा पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या हात बाया नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या सोम्या सुकुरीस नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या तुझ्या मोगान कुर्सार आमचेर धांवतल्या त्या देया तुका मेळ्यार जें कितें तूं आमचें थंय करताय तुजी कृपा सदवणेचें आमचेर वताय तुका सामान तुका महिमा सुम्या. Hallelujah hallelujah hallelujah. Thank you Lord. कुर्साचें सयत आमी आज नियाळत आसतना आनी सोम्याक कुर्सार ताणें आमकां दिल्ल्या कृपे खातीर ताका अर्गां दिता आसतना आज मोगाळ भावान भयणी आमी नियाळता सोम्याचो खुरीस म्हणटात 326 326 इस्वेंत कॉन्स्टंटायन रायाची आवय त्या राणयेचें नांव जावन आसलें सा हेलेन म्हणून. कालवरीचे 3 कुरीस तिणें सोदून काडले. पूण ह्या 3 कुर्सां पैकी सोमयाचो कुरीस खंयचो म्हणून तांकां नेणा आशिल्लें, ती नेणा आशिल्ली. तवळ एक तोंटो तोंट्यान तिनूय कुरीस पडटना जाल्लें अजाप पळोवन खरो कुरीस खंयचो म्हूण तांकां कळीत जालें. आनी अशें तिणें त्या राणयेन आपले रावळेर भागेवंत कुर्साची इगर्ज जावन परिवर्तन करून त्या इगर्जेंत तो नीज कुरीस वैभवान उबारलो. आनी तिच्या प्रयत्नाद्वारे ह्या कुर्साचे कुडके संवसारभर क्रिस्तांवांनी व्हेले म्हणटात. आनी सांत जुआंव क्रिसोस्तोम, जॉन क्रिसोस्टम, ताचें स्मरण आमी कालच्या दिसा केल्लें जावन आसा. ताणें सांगचे प्रकार त्या कुर्साचे ल्हान कुडके भांगराच्या ल्हान पेटुल्यांनी घालून गोमट्याक सयत घालताले खंय. पूण ह्या नीज कुर्साचो एक वांटो जेरुजलेमांतूय दवरलो. पूण 614 614 इस्वेंत पर्सिया गांवान जेरुजलेमाचेर धाड घालतना त्या सैनांत आशिल्ल्या जायत्या जुदेवांनी क्रिस्तांवपणाच्यो सोर संगती नाश करून उडयल्यो. पूण पर्सियाचो राय कुश्रून, कुश्रू म्हणल्यार रायान रुप्याच्या पेटेन दवरली नीज कुर्साची रेलीक इराणाक व्हेली. 629 629 इस्वेंत हेराक्लियास रायान पर्सिया स्वाधीन केल्ल्या वेळार नीज कुर्साची रेलीक पयलें कॉन्स्टंटिनोपलाक आनी उपरांत जेरुजलेमाक पाटिहान लोकांच्या आराधनाक जैतान परत उबारली. आनी अशें रोमाच्या पवित्र सभेंत हें फेस्त मेळयलें, कुर्साच्या जैताचें फेस्त. आज कुर्साक आमी मान करता आसतना, जैताचें फेस्त आमी आज आचरण करता आसतना, ह्या फेस्ताचो म्हत्व आमी समजतना, आज सोम्या समोर थोडो वेळ आमी करसीत आसतना आमी नियाळ करया. निमाणे हर एका भावार्थ्याक क्रिस्ताचो कुरीस स्विकार करून कुर्सार आपलें समर्पण करूंक आसा. सोम्याचो पाटलाव करतल्यांक जेजून म्हळां, जेजू म्हणटा, तुमचो पाटलाव करूंक कुशी व्हरताय तर घे तुजो कुरीस आनी ये म्हज्या पाटल्यान. देखून क्रिस्तांव काळजांनी, कुटुंबांनी आनी आराधनाच्या जाग्यांनी क्रुसिफिक्साक मानाचो जागो आसा. आमच्यो करण्यो आमी कुर्साच्या गुर्तार आराम करता आनी कितेंय केल्यार क्रिस्ताचो कुरीस घेवन आमी तें करता आनी अशें संवसाराच्या सुडवणेंत आमी वांटेली जाता. आमकां मेळचें हर एक ल्हान व्हड कुरीस सांबरो आमच्या भेसांत, कुटुंबांत आमी व्हांवोवचें ल्हान वा व्हड कुरीस सुम्याच्या कुर्सां आमी भेटयत आसतना सोमी जशें तो कुरीस ताणें अकमानाचो जैताचो जावन बदलिलो, आमचे हर एक कुरीस तो जावं बरो अकमानाचे आज ह्या संवसारान, पूण ते जैताचे बेसांवाचे जातले. जावं बरो आमचे ल्हान ल्हान कुरीस आज आमकां आसचे कश्ट मोगाळ भोवान आनी आमी कशें घेता. जावं बरो आज आमकां मेळचो अकमान, आमकां मेळची निंदा आनी त्या वेळार आमी करचो तो मोग वा त्या वेळार आमी दिवचें बोगसाणें. सो आमचे कुरीस yes the cross of forgiveness, cross of mercy, cross of love, cross of acceptance, हें सगळें आज सोमी आमचे कडेन विचारता. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आज ह्या आराधना वेळार ती कृपा आमी मागया. सोमयाच्या कृपे विणें आमी कितेंच करूंक शकना. ल्हान वा व्हड कुरीस आमी वावय जाय, सोम्याचो पाटलाव करी जाय, आमकां ताची कृपा जाय. एक घडी भर ह्या वेळार आमकां दिंबी घालूंक जाता जाल्यार आमी दिंबी घालया. सोम्या मुखार मागीर आसा म्हणून पातयो भोव-पवित्र सक्रामेंतान तो जर आसा. आज ह्या भोव-पवित्र सक्रामेंता मुखार मात्र न्ही आमी कुर्सा मुळांत आसा. मोरी माय कुर्सा मुळांत आशिल्ली, तो शीस आनी एक मुगाचो शीस दोगांय कुर्सा मुळांत आसून सोम्याक सांगात दिल्ली मात्र न्ही त्या कुर्सार तावन वळची ती कृपा ती सोडवण तांणी जोडली. आज सोमी तेंच आमकां शिकयता, तेंच आमकां दिता. ताच्या कुर्सा मळांत आमी रावया, सोम्याचेर दीस घालया, आमचे कुरीस आमी भेटोवया, आमचे कश्ट सगळें भेटोवया. सोमी जैताचे बेसावांचे करूं म्हणून आमी मागया. गावया आमी गीत खुर्सा सावळेंत रावून तरी बरवसो विशय म्हाका मेळटा, बरवसो उमाळटा. J24 page 274. सोम्याक दिनवास बुकान. कुर्सा सावळे रावून तरी विशेव आमकां मेळटा, जावचें सगळें आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. क्रिस्ता कुर्सा अमर पोटलून धरलाय सोम्या, सरमान होगळा फावो तुका पासन जालाय देवा, पासन जालाय देवा. क्रिस्ता कुर्सा, क्रिस्ता कुर्सा मारुका पोटलून धरलाय सोम्या, सरमान होगळा फावो तुका आसन जालाय देवा, आसन जालाय देवा. कुर्सा सावळेंत आमी रावया. त्या कुर्सा सावळेंत आसा आमकां शांती, त्या कुर्सा सावळेंत आसा आमकां आमची सडवण. सोमी थंयसर राखोवन आसा, सोमी आमचेर दीस घालून आसा. सोमी आतां हांव कितेंच लिपोवन ना, आमकां कितें जाता, आमचें थंय कितें आसा, आमचे कश्ट, आमचे आकांत आक्लास, आमचे आटे विटे, आमकां जावचें आमच्या जिवितान कुटुंबान जावचें ही एक संती तो पळयता, तो घेता. सगळें ताका दिवया. आमचे सगळें आमच्या मोगाचे आज कोण कश्टान संकश्टान वायटान निरासपणान दिसपोर कंगाल जावन आसा, सगळें ताका भेटोवया. ताची कृपा, ताची शांती, ताचो विशय आमी मागया. खुर्सा सावळेंत उबो रावता, शांती म्हाका मेळची, उसोन आसा गायिल्ले आराम म्हाका दरच्या. खुर्सा सावळे उबो रावता, शांती म्हाका मेळच्या, उसोन आसा गायिल्ले आराम म्हाका दरच्या. क्रिस्ता कुर्सा, क्रिस्ता कुर्सा मारुका पोटलून धरलाय सोम्या, सरमान होगळा फावो तुका आसन जालाय देवा, आसन जालाय देवा. क्रिस्ता कुर्सा, क्रिस्ता कुर्सा अमारुका पोटलून धरलाय सोम्या, सरमान होगळा फावो तुका आसन जालाय देवा, आसन जालाय देवा. भगवान पयलीं एक घडी भर सम्याचे दीस घाल, सम्याक पळय, समी तुका पळयता. देवाचें उतर आमकां सांगता आयच्या दिसा, ह्या वेस्ता दिसा ताका सत्मान दिल्या ताचेर दीस गेल्ल्या हर एकल्या सासान शिवयत तो बरवसो येता. ही पाती आनी तो बरवसो सदांच आसच्या तो आमकां कृपा दिता. आज आमकां भेटयता आसतना कुटुंबां विविध जाणां विविध आसतना आमची आमच्या ह्या देशाची विविध राष्ट्राची ह्या संवसाराची आस मागया. सम्याची कृपा हर एकल्या विविध राष्ट्रांक आमच्या देशाक कोणा खातीर आमी मागोंक जाय, कोणा मागता म्हण आमी सांगलां बसायलां तांकां मेळों तो बरवसो ती पाती आनी समी ती कृपा विशयी सरान आस फावो करून लाभो म्हणून आमी मागया. खुर्सा सावळेन रावून तरी बरवसो उमाळता, सर्गा संवसारा मोदलो जेजू सर्गी वाटा कयता. खुर्सा सावळेन, खुर्सा सावळेन रावून तरी बरवसो बरवसो उमाळता, सर्गा संवसारा मोदलो जेजू सर्गी वाटा कयता. आमचे दोनी हात उबारे आनी म्हणी क्रिस्ता क्रिस्ता खुर्सा अमारुका पोटलून धरलाय सोम्या, सरमान होगळा सरमान होगळा फावो तुका आसन जालाय देवा, आसन जालाय देवा. स्तुती करना आमी मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुया आमकां आशीर्वादीत करायचे दिसा सदांच सर आमी तुका आज मान करतना तुज्या खुर्सा खुर्सा मळान आमी आसतना सुम्या आमकां पळय, आमचे एकांत बेसराय तूं सुम्या काड, आमचें दूख आमची पिडा सगळी तुका आमी दिता. सगळे बेसावांची कृपेची सोडवणीची जाण बदली bless us, bless our families, आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या जांचे खातीर आमी मागता. सर आमची मागणी तेसावान तुमचो आशिर्वादीत कर, आमकां तुज्या मोगान भर कृपे भर सर सर तुका आमी लागीं सरोंक खुर्साक वेंग मारूंक सर आमकां कृपा दी. आमचो बरवसो सर पाती आनी वाडय. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us. We pray this prayer, Lord, in your mighty name today. Amen. विविध समाज भेटोवया जल्म दिवसाचरण करची. Jason Fernandes Vasai, 73rd birthday of Martha D'Souza, तशेंच तेरेजा लोबो 78th birthday Magundi. हरगांत येवंक आमकां विसारलां भगवान कुर्साच्या मानाक जेसिंता डिसिल्वा कुलशेकार, शांती गोम्स ताने वेस्ट, सांपेद्रूच्या मानाक सर बेसांवां खातीर विरा गोंजाल वासाय वेस्ट, तशेंच सर उपकार मेळिल्ले खातीर कॉलेजीचें डेजर्टेशन आनी वेळार सावन जाल्ले खातीर रतीशा लोबो UK. प्रत्येक तेसांवां खातीर आमी मागता successful surgery of Apolline, healing from backache for Wilma Rodrigues. प्रत्येक तेसांव भगवंत त्रिंददीच्या मानाक protection and speedy recovery Prajwal, बरें काम मेळचे खातीर Crystal Rodrigues daughter of Margaret. प्रत्येक तेसांवां खातीर गॉड will वास, बरी भलायकी खातीर किन्निगोळी, बरे भलायकी खातीर सिसिलिया सरावो किन्निगोळी, बरे भलायकी खातीर एलियाना पिंटो आनी कुटुंब दुबाय, विजा मेळचे खातीर नेल्सन ग्रेशियस फुटाडो मुल्की. देवादीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. देवादीन Alfred Pinto Falnir, Rose Christine Pinto Falnir, Valerian Rodrigues Falnir, Celine Noronha आनी Francis Noronha Mulund, 60th anniversary Richard D'Souza Wisconsin USA, Baptist D'Souza आनी मोनिका पाय सहार मुंबय, पुलगंतल्या आत्म्या खातीर मेरी मिरांदा संतकाटे, म्हयन्या सोडास लोना शांती आनी Anthony Joseph Kulshekar. Death anniversary James Furtado Bolar. Third death anniversary Teresa Mendonca Belman. पुलगंतल्या आत्म्या खातीर अमेथिया वकोला. पुलगंतल्या आत्म्या खातीर Lina Fernandes Mangalore, Celine D'Costa Mira road, Mary Alphonse Mulki, Anju Alphonse Mulki, Mathias आनी विल्सन सराव निड्डोडी तशेंच जोसेफ अराना ताने. आतां सावन सगळें आमची मागणी भेटोवन सुमेचें बेसांव आमी भक्तीपणी सोन घेवया. गीत नंबर you 41 522, page number 422. संतोषाच्या ताळ्यान भो मधुर नादान गीत गाव्या सर्गी बापा कोडानंदान लागीं सरया मोगान पयस करून रुदान धनया देवा करया आमी वंदन सोम्याचें नांव वर्सिया गांवान गांव गाजोया महिमा ताची नावाडया काळजान तावन वर्निया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. गलातकरांचें पत्रावस्वर 14वी वळ. आमकां दुसरो मान बिलकुल नाका, बगार आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो खुरीस, ताचेर आसा आमचें तारण, जिवीत आनी पुनर्जिवनपण, ताचेच वरवीं मेळ्ळ्या आमकां सोडवून आनी सुटका. होय मगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी जेजूच्या भगवंत कुर्साचें सयत हें फेस्त आचरण करता. आज जेजू करगां दिवया कुर्सार तावन ताणें आमकां दिल्ल्या कृपे खातीर आनी जी कृपा आज आमचे खुरीस मोगान आमी वोवन सम्या सुवे आमी ते ताका भेटयत आसतना तो बेसावांचें करता देखून आनी ह्या बलिदानान तीच कृपा आज आमी जोन घेवया. एक बोर आमचे दोळे धांपया. आमच्या जिवितान सबार बोवडी आमचे ल्हान व्हड खुरीस आमी वोवंक चुकल्या, चुम्याच्या कुर्सातान आमी पयस गेल्या, तर आमी आमचीं पातकां वळखोवया, सुमे लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षाने मागया. काळजांत दूख धरतल्या बक्षाने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमया काकूळत कर, सुमया काकूळत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकूळत कर, क्रिस्ता काकूळत कर. आमचे पसत विनाती करच्याक तूं देवबापाच्या उजव्याक बसलाय, सुमया काकूळत कर, सुमया काकूळत कर. सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाकू सगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दीन वाचता, तुज्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडता. आमची काकूत तूं बापाच्या उजव्याक बसता आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवबापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलो सु पवित्र एकलो सु ईश्वर एकलो सु परमेश्वर. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशाकुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतान उबारसो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हीनपण बगचें म्हणून अगनी सानवायन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गुट वळखून तुजो परिमीत मोग आमी वाखणता आनी ह्या संवसारान आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. गानान पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल परजा होर दोंगरा तावन भायर सरलो आनी येदोमाच्या देशाचो बवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याच्या वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली. ती देवा आनी मोयजे विरोध उलोवंक लागली म्हणून आमकां इजिप्तांतलें कित्याक भायर काडलें? आर्यणांत मरोंक हांगा खाण ना उदक ना. आमकां दादोशी करिनातल्या ह्या काणाचो आमकां कांटाळो आयला. देखून सर्वेस्परान लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले. ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायतीं मेलीं. तेन्ना लोक मोयजी सरशीन आयलो. तांणी म्हळें आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें. ह्या सोरपाक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती कर. देखून मोयजेन लोकां पासत मागलें आनी सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका कांब्यार उबार. सोरोप साबलेल्ले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ते वांचतली. देखून मोयजेन एक पितूळचो सोरोप केलो. देवाचें उतर देवाचें उपकार. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाय. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाय. आयक म्हजे परजे म्हजी शिकोवन चीत दिवन आयक. हांव कितें सांगता ताका कान दी. ओपारांनी म्हजें तोंड हांव उगडटा. पुर्विल्ले गुटू आतां तुमकां उगडापे करता. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाय. तांचे मदें सांवार जाताना देवाक ती सोदूंक पडली. भोगसाणें मागून ताचें दर्शन जोडूंक ती आशेली. सर्वेस्परूस आमचें खडाप अत्युन्नत देवूस आमचें तारण अशें म्हणून उगडासाक हाडटली. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाय. पूण तांचें उलोवणें जालें तोंडा पुरतें. तांचीं उतरां फकत जिबेचो सैलाप. काळजान तावन तांणी ताचो मोग केलो ना. ताचे लागीं केन्ना ताच्या लागीं केल्ल्या कराराक ती विश्वासी रावली नात. श्लोक देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाये. तरी आपले व्हड काकुळतीन तांचें पातक ताणें बक्षिलें आनी तांची देसवाड ताणें केली ना. आपलो क्रोध तांचेर चडनाशें ताचो राग ताणें परतून परतून दामून धरलो. श्लोक देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाये. दुसरें वाचप सांत पावलोन फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त सैमान देव तरी तो समयपणाक लब्दोन रावना, बागार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी कालतो केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो करून मरणा पर्यंत, कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अशी उंच उबारली आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी व्हेली भागवत जय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण स्वामी. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पराक जय जय. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. जुआंव परमणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजून निकोदेमाक सांगलें, सर्गीन थावन देवोन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणीय सर्गी चडोन गेल्लो ना. जशें मैजेन आरण्यांत सरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सत मानतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत मानतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त सदांय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचे श्लोक आमी सांगाता म्हळें देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाय. आज देवान आयज हें फेस्त आचरण करतना आमकां कितें आयकूंक मेळ्ळें आयच्या वाचपांनी. देवान संवसाराचो म्हळ्यार तुजो म्हजो मोग केलो, ताच्या पुताक दिलो आनी त्या पुतान खुरीस वेंगलो. खुर्सा तो धांवना देवाची खुशी म्हणून जशें मैसेन अरण्यांत तो सोरोप उबारलो खुर्साचेर आनी तो सुमी आस खुर्साक वचून त्या सोरपाक जावं पाताक जावं मरण जावं सक्कड कान अकमानाचो खुरीसो पूण जैताचो जावन तुजे खातीर म्हजे खातीर बदलून दिलो. देखून आज आमी तें नियाळटा, तें विसरना आनी आज त्या खुर्साक मान करता. तशें आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपान नेगी जेजू कलतो विधेय देखून ताका अती ऊंच उबारलो सर नांवां प्रास वरतें नांव त्या नांवा मुखार बागवसय म्हण हरी एक दिंबी हरी एकल्यान प्रगट करीसय जेजू क्रिस्त म्हण सोमे तें आमी करता. आज आमी नियाळता खुरीस आमकां मोगासो जेजूचो आमी आमच्या नेंगे आंगार न्हेसता, घरांनी दवरता, खुर्सा मुखार येतना मान करता. खुर्साक कोणें अपमान केलो जाल्यार आमकां सोंसूंकय जायना, सगळें करता बरें. पण आतां खुर्साचो खुर्साची आनी एक कूस आसा, आमचे आमकां मेळचे खुरीस आमी कितें करता. सोम्याच्या दोळ्या मुखार खुरीस सदांच आसलो, ताणें खुरीस वेंगलो मोगान. आज सोमी आमकां तें शिकयता, आमचे ल्हान व्हड खुरीस आमी वेंगी जाय. त्या खुर्सार तावन सुखारी मारचें न्हय. सांबरो थोडे फुडें आमकां थोड्यांचो मोग करूंक कस जाता, मागचें जेजू कडेन. थोडे फुडें आमकां थोड्यांक बोगसूंक कस जाता, जेजून खुर्सार तावन दुस्मानां बगशिल्लें आमी मागचें. थोडे फुडें आमकां जडती करूंक मन येता, मनशा सैंबाचें मेस्कर जेजून म्हळां जडती करनाका. आमची आनी एकल्याची हे ल्हान ल्हान खुरीस कुटुंबाचे मिसांवाचे आमी ते मोगान कान गेल्यार जेजूक दिल्यार तेय जैताचे जातात. हें आमकां जेजू आज शिकयता. देखून देवान कितें केलां केदींच विसरनाका. जर आज आमी कितें करता मोगाळ भावा आनी भयणी आमचे खुरीस कान घेवन देव विसरना. आमी कितें करता देव विसरचो ना. देखून ह्या खातीर एक घडी भर आमचे दोळे धांपया, नियाळया, हांव म्हजें खुरीस कितें करता आज. जैताचे बेसांवांचे जावंक हांव मागतांगी बटयतांगी आनी अशें करतना देव खंडीत विसरचो ना. ह्या खातीर ह्या बलिदानान ही कृपा आमी मागया. आमेन. गीत नंबर सी 37 510. जेजून भेटयलो खुर्सार आपणा आमा सर्वांच्या मोगा पासून पेल्या थंय आमी उदार जावच्या आदर दी तुजी माया मोगा सर्व आमचे मोगाळ बापा कानीक जावन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे बेसा. म्हज्या बाबयनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदुदाद बापाक मानता तसलें जावं मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्ख्या पयस दावा सर्वीस पोर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळा पातकाचें बगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हड्या पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळे आनी सर ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं मनशाकुळाची सोडवून खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखार तावन मरण उपजल्लें, रुखार तावन जिवीत उपजोवचें. रुखा वरवीं देंवसार जैतवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतेवन जाल्ल्या जेजू देशी देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पतू सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया तुज्या कुर्सानी पुनर्जीवन कोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सळवंदारा आमची सळवण कर जय क्रिस्ता जय जय. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सरुणाची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवन सरेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पेटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गी बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजे तिचो निस्कळवंतपती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सरकाळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नाड मेर्स ह्या सुडीचे ते मार्तीर सांता भक्तां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो समी कुर्साचेर जैत व्हेल्लो आमचे कुरीस जैतान बदलिता सर आमचे कश्ट कुरीस आमचे मिसांवाचे कुटुंबाचे सुमेस्तांचे भेटोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी आतां सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पथकां बगोस आनी आमकां ताळें बडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुणया जिवितांत सुबसकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें पुरवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. सुमयान जेजू क्रिस्ताची कुडण आमी सांगता तुमचेर जडती आनी ख्यास्त जावं तुमच्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी मुखार. भाव भयणीनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त कुर्साचेर आमचे खातीर जैत व्हेल्लो. देवाची शेळी संवसाराचें आमचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर डी 100 5 130 आनी 100. क्रिस्ताचो मोग कसो तो आटापसो विसरूंक ना जाय तो मी मेनासलोलो. क्रिस्ताचो मोग कावणे तावून कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो. मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोग. प्रार्थुया. सोमयान जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकळतना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सातान उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता. जेजू जो जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचुनया जेजूच्या आनी ताच्या कुर्साच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत, गीत नंबर जे 25 5 270 आनी 4. जय तुका सडबंदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सडबंदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. कुर्सा तूं जावन आसाय म्हूण मोगानी स्वातंत्र्याचे आकाश घालसर मनशाचे. सदां वाट सोदतल्यांचेर।